नमन करून मागता की तुका सगळ्यांक आनी सुख समाधान समृद्धी आनी आरोग्य जेवण हांव सगळ्यांक तुका नमस्कार मायनाची येवकार. हांगा आमचे बदी आसा सुभाषबाई शिरोडकर, गौरी शिरोडकर, परिमळ ताई, पल्लवी ताई, नारायण कामत, सूरज, बाकीचे मालिक सांगचे आनी मोगाळ भावनान बरयलो. आतां आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोंय करपाचे भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराचे खूब निर्धार आसा, तुमकां खबर आसा. आनी मोदीजीन खूब परिश्रम केला सगळ्यो योजना तुमचे मुखार हाडपाक. कालच आमी भारतीय जनता पार्टीचो मॅनिफेस्टो आमी रिलीज केला आनी विकसीत भारता लागून हे सपन मोदीजीचे साकार करपा लागून तुका थोड्यो योजना हांव सांगता. एक म्हणजे ते 10 कोटी लोकांक ताणें फ्री राशन ताणें दिवपाचें केलां आनी आतां 5 वर्सां. दुसरें म्हणजे ते तांणी नळाचें कनेक्शन दिवपाचें केल्या 11 कोटी सुमार. तिसरें तुका खबर आसा कोविडाच्या टायमार बायलांक तांणी कॅश ट्रान्सफर केल्या, 20 कोटी बायलांक ताणें कॅश ट्रान्सफर केल्या अशें करून. मागीर स्वच्छ भारत ह्या स्किमींतल्यान 11 कोटी सुमार टॉयलेटी तांणी बांदून दिल्या. मागीर स्मॉल हे एंटरप्रेन्युअर्सांक ऑलमोस्ट 40 कोटी लोन सगळे दिवपाचे केल्या. दुसरे सिनियर सिटीजन्स जे पळय 70 वर्सां आनी वयर आसात तांकां तांणी मेडिकल कवरेज 5 लाख पर्यंत दिवपाची केल्या. दुसरे म्हणजे हाजे किसानाचे सगळे मागीर फूड प्रोसेसींग अशे खुबश्यो तरी स्किमी तांणी दिल्या. दुसऱ्यो म्हणजे त्यो पंतप्रधान हाजे मातृवंदना योजना, मागीर कौशल विकास योजना, मागीर दुसरी गरीब कल्याण योजना, अशी खुबश्यो योजना आसात आनी हाज्यो गोंयच्या सरकाराच्योय आसात. गोवा ग्रामीण स्कीम, मागीर पिंक फोर्स जी बायलांक हे सिक्युरिटी सिस्टम दिता. मागीर हाज्या वाडट्या चलयांक तांणी बऱ्या पैकी स्कीम केल्या, गोवा ग्रामीण स्कीम अश्यो खुबश्यो तांणी स्कीम केल्यात. मागीर बेटी बचाव बेटी पढाव, मागीर लाडली लक्ष्मी स्कीम अशें सगळ्यो तुमकां खबर आसा. दुसरें म्हणटा तें हांव आतां 26 वर्सां जालीं हांव आतां सामाजीक क्षेत्रान आसा. म्हाका हो क्षेत्र सामको मना पासून खूब आवडटा. आमी हांगा डेम्पो स्पोर्ट्स क्लब आमी केला. आतां ऑलमोस्ट आतां 57 वर्सां जालीं आमी चलयतात तें. आनी शिरोडेचे खुबशे प्लेयर आमकां खेळ्ळा दोनी हातून, आमचे ग्रासरूट्स डेव्हलपमेंट प्रोग्रामान आनी डेम्पो स्पोर्ट्स क्लबांनी बी. आनी सगळ्या तुमकां खबर आसा फुटबॉल जो पळय हो क्षेत्र आसा तो सामको हो खेळ जो पळय आसा तो सगळ्या गोंयकारांक सामको अतिशय आवडटा. आनी ह्या सगळ्या फुटबॉल प्लेयर्सान गोंयचें नांव सामकें वयर काडलां आनी आमकां सगळ्यांचे ताचे अभिमान आसा. दुसरें म्हणटा तें आमी डेम्पो गुडविल ब्रँड एम्बॅसिडर्स आमी सुरू केला 2008च्यान. तातूंत आमी फुटबॉलूच न्ही पण आमी बाकीचे सगळे आमी खेळ आमी प्रमोट करतात. एक म्हणटा तें चॅस, थोड्याशीं नांवां घेता. भक्ती कुलकर्णी, अनुराग महामल, इवाना फुर्तादो हांकां आमी मदत केल्या. दुसरें म्हणटा तें स्क्वॉशान, मागीर तलाशा प्रभू आमी स्विमींगान केला. मागीर तनिसी किर्तनी जी दक्षिण गोंयची आसा तिका आमी टेबल टेनिसान, नताशा पाल्ला हातूंत लॉन टेनिसान अशी खुबशे प्लेयर्सांक आमी मदत केल्या. तांणी तांचें नांव सामकें अंतरराष्ट्रीय मळार तांणी बरे तरेन तें शायन जाल्या. तें आमकां खरेंच बरें दिसता. आनी तिसरें म्हणटा तें आमी कॉलेजीस चलयतात, 3 हायर सेकंडरी आनी 2 कॉलेज सेक्शन. तातूंत आमचे सगळे विद्यार्थी, शिक्षक म्हण सगळे एडमिनिस्ट्रेटीव स्टाफ हांगा आमी भेदभाव केन्नाच करना. आमी सगळ्या जातीचे आमी घेतात, सगळे शिक्षक आसूं विद्यार्थी आसूं सगळे आसूं. आनी आमी रुरल स्कुलांय चलयतात, आर्ट स्कुलां चलयतात दोनी दक्षिण आनी उत्तर गोंयाक आमी स्कुलां चलयतात. आनी आमकां खरेंच बरें दिसता हें सगळें करपाक, सामाजीक कार्य करपाक खरेंच बरें दिसता. हांगा खुबशीं म्हाका बायलां दिसतात आनी हांव सदांच म्हणटा की बायलां अशीं काम करपी जी सामकी प्रामाणीक रितीन मन लावन आनी सामकी निश्ठेन काम करपी. आनी हांगा खुबशे आमचे कार्यकर्ते आसा आनी हांव सदांच म्हणटा की तुमी सामके एक्टीव कार्यकर्ते म्हणून आनी जे भरपूर काम करतात हांगा गोंयांत भरपूर काम करतात. आनी हांव अशें तुमकां सांगपाक सोदतां की एकदां हांव निवडून येतली मागीर हांव दक्षिण गोंयाक एक हांव ऑफीस उगडटलें म्हणून ही म्हजें आश्वासन दिता तुमकां. दुसरें म्हणटा तें जें कितें दक्षिण गोंयाक जें कितें विकासाचें कितें इम्पॉर्टंट डेव्हलपमेंट प्रोजेक्ट्स आसा ते हांव स्किमींतल्यान सेंट्रल स्किमींतल्यान हाडपाक हांगा दक्षिण गोंय पूर्ण तरेन हांव प्रयत्न करतलें. आनी 7 मे मतदान दीस तुमचें मोलादीक मत आमकां पडचें ही म्हजी मना काळजांतल्यान तुमकां सगळ्यांक मागणी. आनी सगळ्यांचें देव बरें करूं. बायल मनशान ज्या मिटींग येयली थंय समजोवपाचें की आमकां हांगसर मतदान बरें जातलें. भुरगे तरणाटे भुरगे जे आसा पळय न्ही जे एखादी वाडपाक गर्दी करतात
तुगेले जेवण खाण वगैरे दिवपाक गर्दी करतात ते अशा प्रकारचे हातूंत सहसा मिटेर जायना आनी तेंगे मत जे आसता पळय तें मागीर खंय कोणा पडटलें कशें पडटलें कांय कळना सो ह्या विशया कडेन न वयता आमी एक वस्त लक्षांत घेवपाक जाय तें म्हटल्यार तुमच्या आमच्या सगळ्यांच्या भुरग्यांचो परिवार आतां म्हाका दिसना की तुमी हे आसा पळय न्ही आवय आसा पळय न्ही ती आपल्या भुरग्यांचें कितें तें करता म्हणजे आपली स्वता कितें चिंतता आसता आपल्या भुरग्यांचें चिंतता भुरग्यां बरें शिक्षण जावपाक जाय बरो पास जावपाक जाय आनी हो परिवार चड करून आवय कडेन आसता बापूय एखादी घरा कडेन आसलो जाय तो सांगा सांजो म्हणटा तोनास येयलो काय म्हणटा पूण आवय कितें म्हणटा बाबा येयलो अशें म्हणटा पळय लक्षांत घ्या भावना कशी आसतली आवय आसता कितें म्हणटा बाबा येयलो अशें म्हणटा पूण बापूय आसता एखादी चिडकीन रागान तो कितें म्हणटा तोनास येयलो जालें तेगे भोवन म्हणटकीर लक्षांत घ्या की आमकां घरा कडेन जे आमची आवय आसा पळय न्ही तिजे सगळो परिवार जो आसता पळय न्ही ते आपल्या कुटुंब वयर कसो सरतलो आनी हें कुटुंब वयर सरतलो जाल्यार जाल्यार शिक्षण बरें आसपाक जाय घरचें तुमचें आरोग्य बरें आसपाक जाय आनी ह्या पद्दतीन आमचे नरेंद्र मोदी आमकां काम करता लक्षांत घ्या म्हणून त्यांनी 5 कोटी लोकांक उदकाचें न कनेक्शन दिलें जवळ जवळ 10 ते 11 कोटी लोकांक सुलभ घरा कडेन पावयलें त्याच नंतर मागीर घरां बांदपाचें आसा पळय तें जवळ जवळ 4 कोटी लोकांक दिलें कारण तांचें चिंतप कशें आसा की भारत देशांत जितले म्हणून गरीब लोक आसात ते सगळ्यांक घराचो आसरो आसपाक जाय त्या सगळ्यांच्या घरा कडेन गॅसाचें कनेक्शन पावपाक जाय त्या सगळ्यांच्या घरा कडेन सुलभ हें आसूंक जाय लक्षांत घेयात की फाटल्या इतले वर्सां जें जालें ना तें नरेंद्र मोदी करपाक पळयता आनी म्हाका दिसता की तांचे जवळ जवळ 80% यश तांकां मेळिल्लें आसा पूण मुखाल्ली 5 वर्सां आमी तांकां दिवपाक जाय तें पूर्ण हें सगळें काम पूर्ण जावपाक सुलभाचें काम लायटीचें काम उदकाचें काम गॅस कनेक्शनाचें काम आरोग्या संबंधीचें काम आतां तुमचे भितर कोणें जर DDSY बी कार्ड रिन्यू करुना जर जायत कर आतां ह्या म्हयन्याची 30 तारीख लास्ट नाल्यार फाल्यां म्हणशात आनी 30 तारीख जावन गेली आनी कार्ड मागीर तशें उरलें आनी तें कार्ड तशें उरलें जर जायत मागीर तुमच्या घरांतलो कोणीय दुयेंत जालो आनी ताका जर फोंडे घेवन गेले 10,000 15,000 20,000 बील फारीक करचें पडटलें एटलीस्ट हांगसर जेन्ना 30,000 बील जाता तितूंतली अर्दी सूट आसा पळय न्ही ती नरेंद्र मोदी तागेल्या त्या स्किमींतल्यान भरता आनी त्यामुळे DDSY कार्ड जें आसा पळय न्ही तें सगळ्या कडेन आसपाक जाय आनी जावपाक जाय म्हाका खबर ना हांगसर ह्या पंचायतीन तुमचे करता काय भुरगे जाता असो कोण बसता म्हणून सद्या पळय न्ही ते आमचे भितर येवच्यान गांवांतल्यान चड भोवना पूण पणज्या सारकेल्याक तिजो खूब खूब वावर आसा पणज्या सारकेल्याक तिजे इस्कॉला चलयता जशें हांव हांगसर आमगेल्या गांवां हांगसर चलयता तशें कॉलेज चलयता त्या शिवाय मागीर तिगेले बारीक बारीक ग्रुपूय बी आसात थंय शिवाय तिगेले मागीर नवीन टायम्स पेपर आसा पळय इंग्लीश पेपर जो येता तो ती स्वता मॅनेज करता ते कुटुंबांत तेंगेलो पूण मॅनेजमेंट सगळें ती पळयता अशें खुबशे हातूंत भितर ती इनवॉल्व आसा म्हणजे कामा भितर आसा आनीक तिका ही तिकट किंवा मान सन्मान फावो जाल्लो आसा तुमचे आमचे सगळ्यांचें मत तिका मेळटलें अशें हांव आशा धरतां आनी तिगेलें मत जें आसा पळय न्ही तें मागीर दिल्लीक 4 जुनाच्या नंतर जेन्ना परत वोटींग जातलें नरेंद्र मोदी मागीर परत वोटींग करचें पडटलें 540 खासदार येतले तातूंत भितर नरेंद्र मोदी एक खासदार आसतलो आनी ते 540 नंतर मागीर 400 सुमार खासदारांनी मतदान करचें पडटलें तातूंत भितर आमगे सगळ्यांनी मतदान मोदी वयतले जर जायत जाल्यार पल्लवीन थंय हात वयर करून मतदान करचें पडटलें आनी त्या वयच्यान श्रीपाद भोवन मतदान करचें पडटलें अशीं 2 मतां गोंयची नरेंद्र मोदीक मेळटलीं कोण जावपाक पंतप्रधान जावपाक ह्या देशाचो पंतप्रधान जावपाक हांव तुमकां आयच्या दिसाच्या निमित्यान सगळ्यांक पत्र दितां आणि बोलो भारत माता की जय बोलो भारत माता की जय अब की बार फिर एक बार मोदी सरकार सगळ्यांक मनापासून देव